डिसायड सगळ्यांनी सहमत जाले की सगळे एक बरोबर रावपाचे. रिजर्वेशना एसटी रिजर्वेशना ओपोज जाता तेका सगळ्यांनी सहमत जाले की सगळे एक जावपाचे. आनी सेकंड आमची कितें म्हाजें कितें मत आहा पर्सनल, सध्या 2027 पयलीं आमकां रिजर्वेशन दिवपाक शकता गव्हर्मेंटान जर डिसायड केलें जाल्यार आमकां रिजर्वेशन मेळटलें. डिसायड करूं ना जाल्यार आमकां रिजर्वेशन मेळपाना. मग कितें जावं, आमी सध्या चडशे लोकांक कितें चिंतलें आसा की फाल्यां रिजर्वेशन मेळ्ळो मेळनाका. जेन्ना 2027 इलेक्शन येतलें आनी आमी आमचोच कॅन्डिडेट हाडटले निवडून, हे आमी मेन मनां सगळ्यांक ठाम धरले आसा की फाल्यां गव्हर्मेंटाच्या आदारार रावले ना काय फायदो ना आमकां. फाल्यां ते गव्हर्मेंटान डिसायड करपाचें फाल्यां ते रिजर्वेशन दितले काय ना ते आमकां. तितून आमी हें करूं शकना, इंटरफिरन्स जावं शकना. आज सध्या गव्हर्मेंटाचो ट्राय चालू आसा, पळोवया कितें जाता तें. सध्या तर म्हणूंक शकना, अजून तर आमकां न्यूज येवना. मग आमची सोर्साक तर कळटलें फुडें कितें आसा, कितें आमी डिसायड केल्लें आसा फुडली नेक्स्ट आमचो प्लॅन कितें करपाचो तो. मग तेंचें तशें मत आसा जर आमकां रिजर्वेशन मेळना जाल्यार तें तेंचें रॉंग आसा, कित्याक ऑलरेडी आमकां कायदो चाललो आसा रिजर्वेशन दिवचें म्हणून. फक्त तो इम्प्लिमेंटेशन पार्ट उरलो आसा आनी लोकांक समजून घेवचें. कायदो चाललो आसा, इम्प्लिमेंटेशन पार्ट करपाचें तें केन्ना ना केन्ना जातलेंच. आनी जस्ट आमी कितें म्हणटा, आमकां इतलीं वर्सां मेळना तेका आतां आमकां अर्जंट दिवचें. आमगे डिमांड आसा की आमकां रिजर्वेशन जाय, ते कशें दिवपाचें तें काम सरकाराक सांगपाक जबाबदारी आमची न्ही. सरकारान आमकां रिजर्वेशन दिवपाचें, कशें दिवपाची जबाबदारी सरकाराची. आमगेली एकच डिमांड की आमकां 27 रिजर्वेशन जाय. हें केल्यार दिवपाक मेळटा, तें केल्यार दिवपाक मेळटा, ते एडवायस घेवपी सरकारा कडेन लाखांनी करोडांनी रुपया दिवपा लोक आसात जे सरकार फारीक करता. तांचे कडल्यान सरकार एडवायस घेवं आनी आमकां आमगेलो अधिकार दिवं, म्हजें तितलें मत आसा. आमी सरकाराक आयडिया दिवपाची किंवा हें कर तें कर म्हणून सांगपाची गरज ना. आमगेली डिमांड आसा की रिजर्वेशन मेळपाक जाय, तें मेळपाक जाय, दिवपाची जबाबदारी 100% सरकार. आमच्या सगळ्यांनी सर्वमतान आमी थारायलें की आमकां रिजर्वेशनाचो जो हक्क आसा आमी कोणाचेर आयज पर्यंत ह्या समाजान कोणाचेर विरोधाक कांय उलयलें ना. आमी मागता तो कॉन्स्टिट्यूशन आमचो हक्क आनी हो हक्क आमचो मेळचो आनी सरकारान तो सगळ्यांक लागू करचो ही आमची अपेक्षा आसा. जे नुसार इलेक्शन आयोग जे ठरयतलो ते प्रमाणे आमकां हक्क दिवचो म्हणून आमी सगळे जे बांधव आसा सांगे मतदारसंघाचे ते सगळे बांधव एक जमले कडेन आसात आनी आमी निर्धार केल्लो कडेन आसा की जर आमकां हेजे पेक्षाय जर आमकां मेजॉरिटी दाखोवपाक जाय पडटली की आमचो हक्क आमकां मेळपाक खातीर जाल्यार तेवूय आमी फुडें घेवन वयतले. आमी मागतात आमचो हक्क. आमकां वायट दिसता की आमी 11 ते आयज 26 पर्यंत जे आमी स्ट्रगल केले कडेन आसा ते आंदोलन करून आनी आमकां खरें म्हणजे आयज सरकारान हें करपाक आमकां खूब वर्स लागले आमकां आमचो हक्क दिवपा खातीर. आयज तो खंय तरी अंतीम टप्पा येयले कडेन आसतना कोण तरी विरोध करता म्हणजे आमकां वायट दिसता. पूण आमी ते विरोध करता ते आमकां काय उलयना. आमी आयज जर आमकां विरोध जाता जाल्यार आमी ठामपणे उबे रावतात की आमचो हक्क हेजी फुड्यान वयचो न्ही. आमकां आयच्या क्षणा भितर हो 27 लागू करता ही आमची मागणी आसा. दुसरी समाजान कितें दिलें, तेणी कितें स्टेटमेंट केलो, तेणी पत्रकार परिशद घेतली, तेणी शिष्टमंडळ घेतली, तेणी आमगे काय उलोवप ना. मिटींग आपोवपाक कारण म्हणल्यार ह्या दिसांनी पेपराचेर न्यूज चलता की एसटीचे काही पंच किंवा सरपंच हे सगळे विरोध करतात एसटी रिजर्वेशनाक सांगण्या खातीर. त्या खातीर आमी पयर एक प्रेस घेतली. प्रेसांतल्यान आमी खुलास करपाक लायलो की कोण पंच कोण सरपंच किंवा बाकीचे कोण तांणी मुखार येवन सांगचें की बाबा आमकां एसटी विरोध आसा रिजर्वेशनाक. आनी दुसरी गजाल जर विरोध आसा जाल्यार कितें आसा त्या मदीं सगळ्यांनी आज पार्टी लेवल विसरून सगळी सांगीकार म्हळ्यार रिवोट सांगे मतदारसंघातले लोक जे मलकर्णे किंवा कावरी पिल्ला धरून बाकी सगळे सांगे तालुक्याचे ह्या लोकांनी थारायलें की बाबा आमी सगळे एकजूट आसा म्हणून दाखोवपा खातीर आज एक सभा घेवया. त्या खातीर प्रमुख कार्यकर्ते आपूण आज हांगा एक सभा जाली. ह्या सभेक असो विशय जालो की रिजर्वेशन हे आमकां 2027 सरकारान खंयच्या परिस्थितीन दिवपा जाय आनी ते आमी मेळोवन घेतलेच. त्या शिवाय आमी वगी बसची नात. हो प्रामुख्यान विशय जालो. आनी ताचे बरोबरच आतां दुसरो विशय येता की कोण तरी ऑब्जेक्शन दितात, रिजर्वेशन ऑब्जेक्शन हाडटात. आमचें मत आसा की ते ऑब्जेक्शन दितात ते तांगेलो इंडिव्हिज्युअल विशय. तांकां दिसता की एखाद्या वेळाचेर आपल्याचेर अन्याय जाता काय म्हणून ते खंय तरी सरकारा कडेन निवेदन दितात. तांचे कडेन वाज घालून बसून घेवन आमकां परवडपाची ना आनी आमकां ताची घालपाची बी इल्लो आमचो विचार बी ना. आमकां रिजर्वेशन जाय हो विशय जो आसा हो सगळ्यांनी आपल्याच्या परीन म्हणजे ह्या मिटिंगेक उपस्थिती लावन तेणी सांगपाचो प्रयत्न केलो. त्या बद्दल खऱ्यांनीच सगळ्यांक देव बरें करूं. एक हांव विशय मुद्दाम सांगपाक सोदतां की 2003 पयली फावटी जेन्ना म्हणजे मनोहर पर्रीकराचें सरकार आसलें, भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आसलें, त्या टायमाचेर आमकां स्टेटस मेळिल्लो आनी त्या स्टेटसाचो फायदो तमाम सांगेकारांक त्याच बरोबर तमाम गोंयकारांक जाल्लो. वेगवेगळ्यो म्हणजे ज्यो कॉर्पोरेशन कमिशन ह्यो सगळ्यो गोश्टी त्या वेळार थंयसर जाल्ल्यो. आयज जे रिजर्वेशन आसा हे एनी हाव आमी रिजर्वेशनाक तो प्रयत्न करपाकच जाय. कारण हे जर रिजर्वेशन ह्या खेपेक समज खंयच्याय कारणान ह्या ते काहींचे
लोपूस चलतात की ते इतलेच की मुखार धुकळपाचे आनी मागीर ऐन वेळाचेर 1-2 म्हयने गेले की आतां टायमींग ना आतां ते जावचे ना ते मुखार 2000 मागीर हेजे नंतर पळोवया ह्यो गोश्टी घडपाक शक्यता आसात ताका लागून आमी अलर्ट रावपाक जाय आनी ह्यान फुडें सवया आयज समज हे जालें ना ह्या वेळाचेर जालें ना जाल्यार हांव नक्की सांगता की सांग्यार रिजर्वेशन ह्यान फुडें जावचें ना कारण मागीर थंय पंचायती थोड्योश्यो फोडून थंय काणकोण घालतले थोडे कोण कॅपी घालतले थोडे कोण सावड्ड्या घालतले आनी हांगा झिरो म्हणजे सादारण समज जर आमी समज जर 50% 60% आसा जाल्यार आमी 20चेर येतले हांगा सांग्यार आनी परत आयुश्या आमकां केन्ना सांग्यार म्हणटा रिजर्वेशन मेळचें ना. Like, subscribe, and get notified.